आमच्यामध्ये आमचे पेडण्याचे आमदार GSRDCचे चेअरमॅन माननीय प्रवीण भाई आर्लेकर हे आसात, तसेच AE JE हांगा डिपार्टमेंटाचे आयिल्ले आसात, आमचे पंच मेंबर आसात आनी आमचे लोक आसात। तेन्ना एक बरें काम जाल्लें आसा स्ट्रीट लायटीचे, जे कितल्या वर्सां पासून आमचे लोक वाट पळयताले की आमचे जे भुरगे वयतात ते 80% भुरगे ह्या रोडान म्हापश्यां पणजे जे कामाक वयतात ते ह्या रोडान वयतात आनी रात्री अपरात्री भरपूरशीं जनावरां ह्या दोंगरांतल्यान उतारतात आनी त्या जनावरांचो आमकां भंय दिसतालो आनी अशे इन्सिडंट जाल्ले आहात की तेंचे गाडये पडलेले आहात, ते जनावरां धांवन तेंच्या आंगार ते गाडये पडलेले आहात आनी ते खंय तरी हें जावचें न्हू म्हणून आमी ते फाटल्यान लागले आनी ते हे काम बऱ्या पैकी आनी बेगींतल्या बेगीन जाल्लें आहा। खरोखरच आमच्या AE तशेंच आमच्या इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट जे कर्मचारी आहात तांकां आनी जो कॉन्ट्रॅक्टर आहा तांकांय धन्यवाद म्हणटा की अशें हे काम जावप अत्यंत गरजेचें आसलें आनी हे चवथी पयली आमकां एक भेट दिल्ली आसा तेंच्यांनी, ते आमी तेंच्या बरे हेनी आमी स्विकारतात आनी जी फुडली जी लायन आसा जी आमी भाई कडेन मागता की जी पेडण्या हेका पडटा ती जी लायन हळनच्यान इब्रामपुरा कनेक्ट जावपाची एक 8 ते 10 पोल येतले, ती बेगींतल्या बेगीन करची आनी आमच्या भुरग्यांची एक बरी सोय जावची अशी आमी मागता भाई कडेन। तशेंच बाकी इतर कामां आहात, आतां जे रस्त्याचें काम आसा आमच्या जे वायंडींग आसा किंवा जो खूब कडेन रोड पिड्ड्यार जाल्लो तोय आमी घातलेलो आहा प्रपोजल आनी तो मार्गाक भाई लायतलो अशी आमी आशा व्यक्त करता। आनी तसोच जो बंदराचो पूल जावपाचो आहा त्या पुलाक कनेक्ट करपाक जो रोड जावो तोय रोड शॉर्ट रोड आसा तोय जातलो अशें मागता। आनी दुसरें म्हणजे आमच्या लोकांनी बरें सहकार्य केलें, ही जी लायन गेल्या ती लायन एकदम निवळ बेंदपाक बरी झाडां आसलीं ती लोकांनी मारपाक बरो आमकां सहकार्य केलां, त्या लोकांचे धन्यवाद म्हणटा आनी हांव हें सोंपयता।